अनंत अनंत म्हणजे ज्याची सीमा आसना, अनंत शक्ती, अनंत भक्ती, अनंत प्रेम, अनंत देव, अनंत तत्वांचे अधिष्ठान। याचो अर्थ म्हणजे अनंत रूपान प्रकट जावपी देव। नमस्कार, आयज हांव तुमकां घेवन येयला सावयवेऱ्यां अनंताच्या देवळान। हें देवूळ एक सुंदर आनी शांत वाठारान आशिल्लें एक आध्यात्मीक जिवनाचो भाग जावन आसा। हे देवळान देव विष्णूची म्हणजे अनंताची अनंत शयन रूपान मूर्ती आसा। आता अनंत शयन म्हणजे कितें हेजोय अर्थ जाणून घेवया। अनंत शयन म्हणजे अनंत म्हणजे देव अनंत, शयन म्हणजे शेष नागाचेर विश्राम करीत आसतनाचो देव अनंताचो आकार। आता ह्या देवळान भितर सरचे पयलीं एक द्वारपालाची मूर्ती आसा। द्वारपाल म्हणजे कितें आनी तो कोण हेंवूय जाणून घेवया। आदींच्या काळान देवळाचें रक्षण करपाक लागून द्वार म्हणल्यार दार आनी पाल म्हणल्यार रक्षक, देवळाचें रक्षण करपाक लागून द्वारपाल आसताले। हें देवूळ सुंदर अशें भाटां आनी शेतांच्या मदीं बसलेलें देवूळ। ह्या देवळान दर वर्सी डिसेंबरान सकेहरी कालोत्सव जाता। हे कालोत्सवान सुपाऱ्यो, जेंकां आमी माडी म्हणटा, ह्यो माडयो घेवन नाचपाची प्रथा आसा। ती प्रथा कित्याक हेंवूय जाणून घेवया। तर अशें म्हणटात की जेन्ना ह्या गांवांत देव अनंत येयलो तेन्ना लोकांनी उमेदीन अशें म्हणून माडयो उमटायल्यो आनी उमटोवन तेणी नाचपाक सुरवात केली। तर खुशयेचो प्रतीक असो म्हणून दर वर्शी हो कालोत्सव जाता। देवळान भितर गेले की तुमकां सुंदर अशी लाकडी नकाशी दिसता। हेजेर कोरलेल्यो सुंदर अश्यो मुर्त्यो दिसता। आतांच्या काळान किंचीत देवळांनी अशे कोरलेल्यो नकाशी पळोवपाक मेळटा। आनी एक दृश्य म्हणल्यार जेन्ना गांवांत पूर येता तेन्ना सगळे कडेन मातयेचें उदक भरता। तर तुमी जर देवळान गेले जायत जाल्यार देव अनंताच्या मुर्तेचे भोंवतणी नितळ उदक आसता। हें दृश्य पळोवपाक गांवचे खूब लोक जमतात। चला तर आतां आमी मेळोया दुसऱ्या भागान अशेंच आकर्शीत जाग्यार।